चौगुले मानकरी आणि बाकीचे सेवेकरी असतात ते देवाबरोबरच असतात. घाटवळ म्हणा, पाणी म्हणा, भट म्हणा, हे आमच्या देवळी म्हणा, ड्युटी घेऊन हे सगळे ही टीम कशी आसा पळय न्हू, तितकेच देवळान येतले जे काम आसा ढोलकीवाले. शिरगांव जाल्ल्या भिरांकूळ खेटाखेटींत गोंयांत खवदळ पाताळा. जात्रे उपरांत गांवांत कौलाच्या उत्सवाक लोकांनी गर्दी करची न्हू. निमाण्या दिसा भायल्यांक प्रवेश ना. फुडल्या वर्सा दुकानांचेर बंदी घालतले, देवस्थानाच्या अध्यक्षान सांगले. शिरगांव जात्रेक धुमाकूळ जाल्ल्यान सगळ्यांक भंय पडला. हाकाच लागून शिरगांव जावपी कौलांक भायल्यांनी येवचें न्हू, जाका लागून चड गर्दी जाता. ते भायर कळस देवळान हाडटनाय लोकांनी व्हड प्रमाणान येवचें न्हू. निमाण्या दिसा गांवा भायल्यांक देवळांत प्रवेश ना अशें देवस्थानाच्या अध्यक्षान बसके उपरांत सांगले. दुर्घटना जाली त्या संदर्भात काहीतरी आम्ही एक ठोस निर्णय घेवपाक जाय ह्या दृश्टीतून फक्त डिस्कशन जालें. अशे गोष्टी परत पुनरावृत्ती जावच्यो ना म्हणून आनी त्या खातीर आमी अशें ठरयलां एक मतान आमी देवस्थान कमिटी, विलेज पंचायत शिरगांव एज वेल एज हे आमचे कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर की ते दिसा देव मनान वयता पळय ते दिसा कोणाकूच मंदिरान प्रवेश करचो ना. फक्त देवस्थानचे जे मानकरी आसात, चौगुले म्हणटात, तांचे जे सेवेकरी आसात जे देवा बरोबर आसतात तांकांच मंदिरान प्रवेश करपाक दितलो. आनी त्या खातीर कोणीच भाविकांनी हेची दखल घेवपाची, हे जे आमी संदर्भ दिला पळय हे कित्या खातीर तेचो विचार समजून घेवपाचो, उमजून घेवपाचो आनी कोणीच भाविकांनी येवपाची तस्ती घेवच्यो न्हू म्हणून देवान. दुसरी गोश्ट आमी आयज आमी इंस्ट्रक्शन दितले. आयज जी दुकानाची थाटलेली आसा सबंद गांवांत जी थाटलेली आसा देवळाच्या परिसरांत जावं मुड्डेर पर्यंत जे इन्सिडंट जाला तेजे पर्यंत तळी पर्यंत तेजे पर्यंत सगळीं दुकानां काडपाचें त्या दुकानदारांक आवाहन करतले. आनी मामलेदाराक त्या संदर्भात आमी पत्र बरयल्लें आसा की ही दुकानां आसा ती ताबडतोब फाल्यां दनपार पर्यंत सगळीं दुकानां खाली काडची. की आमकां हेचे कित्याक एक म्हणजे दुखवटो आसा तो जे कोण तरी कोणाचे तरी भाव भयण अशे आवय अशी गेल्ली आसा, आमकां त्या दुखान सहभागी आहा आनी अश्यो पुनरावृत्ती केन्ना परत जावच्यो न्हू ह्या दृश्टिकोनातून एक प्रिकॉशन आमी सगळ्या दुकानदारांक सांगतले की दुकानां थंय काडची. समजा येता कदाचित काडली ना तर पोलीस फोर्स घेवन कमिटी, पंचायत आनी सरकारी यंत्रणा हे काडटली. अपील करता लोकां कडेन, प्रार्थना करता की तेंच्यांनी इवन कौल प्रसादांक सुद्दां हांगासर गर्दी करच्यो न्हू. की आमची जी परंपरा आसा तितक्या पुरतें देवकार्य केलें वयतलें आमच्या गांवांत हांगासर 5 दीस संदर्भ 5 दीस पर्यंत आनी लिमिटेड म्हणजे घरच्या पुरतोच एक हें करप. आनी त्या खातीर कोणीच भाविकांनी, श्रद्धाळू भक्तांनी, दोनगणांनी शिरगांवान येवच्यो न्हू. आनी अशें आमी येवच्यो न्हू म्हणटा काय कोणाक वायट दिसलें आमकांय वायट दिसलें सांगपाक की अशें आमी केन्नाच सांगूंक ना. हाच्या पळय हे फर्स्ट टायम सांगचें पडटा कित्याक की अशी घटना घडली, दुर्घटना घडली म्हणून आमकां सांगपाची पाळी आयली. आनी त्या खातीर आमी समस्त भक्तांक विनंती करता की आमकां सहकार्य करता. गोवा 365 खातीर महेश गवळेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार.